तुझे मुखामोळ हांव पळेव आशेता तुझ्या हसरपणान जियो आशेता सोम्या हांव तुझ्या येण्याला लेता ए सोम्या ये काळजान मोच्या तुझे मुखामोळ हांव पळेव आशेता तुझ्या हसरपणान जियो आशेता सोम्या हांव तुझ्या येण्याला लेता ए सोम्या ये काळजान मोच्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सोडवोन दारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता नमन तुका आमच्या सोडवोन दारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पित हांव काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता तुझ्या अस्कत कायेन बोलवून तू जाता म्हज्या एकसुरपणान सांगत तूं दिता म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुसयता ए सोम्या ये तूं म्हाका साय म्हज्या अस्कत कायेन बोलवून तूं जाता म्हज्या एकसुरपणान सांगत तूं दिता म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयता ए सोम्या ये तूं म्हाका साय आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सोडवोन दारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता किडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय कश्टा नश्टा वेळार आदर तूं जाता म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता काकुळदारा तूं बक्षिताय किडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय कश्टा नश्टा वेळार आदर तूं जाता तुमची पदकां सगळीं आपणाचेर घेता काकुळदारा तूं बक्षिता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका
आमच्या सोडवणदारा सर पडून तुका आम्ही नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमची सौम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सौम्या समर्पिता Alleluia, alle, alleluia, alleluia, alle, alleluia, alleluia, alle, alleluia, alleluia, alle, alleluia, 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 alleluia. आराधना का समय, आराधना का समय, स्तुति समय, स्तुति का समय, महिमा का समय, महिमा का समय, वंदन का समय, जिस वंदन का समय, जिस नमस्कार, जिस वैभव, जिस वाकणी, जिस हालेलुया, स्तुति जिस महिमा, जिस हालेलुया, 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 हालेलुया. युकरिस्तंतल्या सोमयाचेर आमची दिश्ट आमी दवरया. एक बरो गवळी आनी त्या बऱ्या गवळ्याचें लक्षण कीर्तन 23 आमचे मुखार दवरता. कीर्तनगार म्हणटा, सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. 5व्या सरोबाच्या मैदानांचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. कळक्या फलक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवें आसाय. तुजो दांडो आनी बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय. म्हजें माथें तेलान मागताय. म्हजें पात्र बरोवन वमतता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितेली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलों. मोगाच्या इश्टानो, सोमया मुखार ह्या घडये दिब्यांनी आमी आसा. ह्या राधनांत भाग घेवन ताचो सांगातपण आमी अनुभव करूंक, ह्या राधनांत भाग घेवन आमच्या काळजाचे इरादे ताचे समोर समर्पण करूंक, ह्या राधनांत भाग घेवन तो दिता ते समाधान दादोसकाय आमची कन्न घेवंक आमी हांगासर आयलेलीं आसा. जंय आमी आसा, ज्या जाग्यार आमी आसा, ह्या घडये आमचे दिश्ट, आमचे मौन, आमचे काळीज एक घडीभर येवकरिस्तांतल्या सोमयाचेर आमी दवरया. आमचे दिश्ट ताचेर आमी कंसोवया. आमच्या काळजांतली बोगणां, आमच्या मोतींतली चिंतनां, आमच्या कुडींत आमी अनुभव करून आसा, ते हरी एक संगती एक घडीभर सोमयाच्या पांयतळी समर्पण करया. आमचे जिवीत आवरा मदलें पयण वा वादळा मदलें पयण म्हणयेत. ह्या संवसारी जिवितांत विविध रितीची वादळां, कश्ट, सन्निवेश आमच्या जिविताक रेवड मारता आसतना, आमचो बरवसो उणो जावन निराशपण आमच्या जिवितांत उदेताना, आमच्या जिवितांत विविध हंतांनी कश्ट, दूख, आटेविटे आमकां रेवड घालताना, आमची म्हणली मनशां आमकां सोडून वेताना, विविध रितीच्या सन्निवेशाक लागून आमच्या दोळ्यांनी दुखां येताना, मोगाच्या इश्टानो, आमी कोणा लागीं येवचें? जेजू आमकां हर एकल्यांक ताचे सरशी आपोवणें दिता. मत्तेव सुवांजलाध्याय 11:28 म्हजे सरशी येया, तुमकां विशेव दितलो. मोगाच्या इश्टानो, आज आमी तोच विशेव, तोच समाधान, तिचो दादोसकाय सोदून आमी आयल्या. ह्या घडये त्या सोमया मुखार आमी आसा, ताचेर आमची दिश्ट आमी दवरून आसा. ह्या घडये काळजा मनांतले सर्व आराधनाचे बुले सांगात घाल. हे देवा बापा, तूं सर्गींच्या तुका नमान करता. ह्या गितां मरिफात त्या सोमयाची स्तुती करच्याक, ताचे हसरपण आमचे मदें वळखून घेवच्याक, अनुभव करच्याक मुखार सरया.
ये देवा बापा तू सर्गींच्या सरपोडून तुका नमन करता आराधनानी वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता येशू ख्रिस्ता तू सर्गींच्या सरपोडून तुका नमन करता आराधनानी वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता ये पवित्र तू सर्गींच्या सरपोडून तुका नमन करता आराधनानी वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता आराधन आनी वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता हालेलुया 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 Sami Busham Samiaच्या हजारपणांत आमी आसां आमचे दिश्ट आमी ताचेर दवरया आनी ह्या घडये मत्तेवाचोवांचेल अध्याय 13 ಪೋಳು 24 ತಾವನು 30 पर्यंत आमकां नेराची वपार वाचूंक मेळटा आनी देवाचें उतर आमकां सांगता देवाचें राज अशें म्हणयेत एकल्यान आपल्या शेतांत बरें बी ओंपलें पूण सक्कड न्हिदोन आसतना तसो दुस्मान आयलो आनी गोवा मदें नेर ओंपून गेलो पालवी फुटोवन कणसां येताना नेरी दिश्टीक पडल्यो दनयाचे वावराडी येवन म्हणाले दनया तुज्या शेतांत तुवें बरें बी ओंपलें न्ही तर तातूंत नेर खंय तावन आयल्यो तर आमी वचून त्यो हुमटून काडून रास घालुवे म्हणालो तो धनी नाका नेर बुड्डितना सांगतास तुमी गोवी हुमटिशात लुवन पर्यंत दोनी सांगता वाडोवंक सोडा लुवणे वेळार लुवन तेल्यांक हांव सांगतलो पयलें नेर एकठांय करा उज्याक लावंक पेंडयो बांदा उपरांत गोमच्या तुप्यांत भरा ह्या हो पर्यंत आमकां 2 संगती आमच्या जिविताक नियाळ करूंक आमकां आपोवणें आसा
ह्या संवसारांत बरें आनी खोटें दोनीय आसा, गूड अँड इवल. देखून आमकां देवान रचतना, ह्या संवसारांत देवान आमकां रचतना बरें आनी वायट दोनीय आमच्या मुखार दवरला. आनी आमी एक विसवण करी जाय म्हणलें देव आशेता. आनी देखून ह्या हो पर्यंत आमी पळयता, जेन्ना ते कामाचे येवन पळयतात, नेर आयले म्हणटा आसतना धनियाक येवन सांगतात, धनी म्हणटा दोनीय वाडोवन दी, दोनीय आसोवन दी. ह्या संवसारांत दोनीय संगती आसात, पूण देव ह्या दोनायकी वाडोवंक सोडटा. बऱ्याकी सोडटा, नेराक वा खोटेपणाकी सोडटा. पूण ह्या दोनां मदें हांवें आनी तुवें बरें विसय जाय म्हणून देव आशेता. देखून आमी एक विशय आमी पळोवंक गेल्यार हांगासर देवाची सोंसणीकाय आमी पळोवचें गरजेचें. द पेशन्स ऑफ गॉड, देवाची सोंसणीकाय. देव मनुश्य कुळाच्या जिवितांत ती सोंसणीकाय कितल्या वर्त्या रितीन दाखयता म्हणल्यार ही ओपार एक निदर्शन म्हणलें बरें आमकां आसा. धनी सांगता दोनायकी वाडोवंक सोडा, दोनायकी वाडोवंक सोडा म्हळ्यार देव सोंसणीक जाता मनशा कुळांतय. देखून मोगाचे इश्टानो, हे घडीभर आमच्याच जिविताचेर आमी नदर घाली जाल्यार देव आमच्या जिवितांत कितलेशे फावटी ती सोंसणीकाय ताणें दाखयली आसूंक पुरो. हर एका सन्निवेशांत म्हणयेत, हर एका सन्निवेशांत देव मनशा कुळांतय सोंसणीक जाता. देव जर रागार जाल्लो, देव आमच्या हर एका करण्याक जर तर एक शिक्षा म्हूण दितो जाल्यार आमी हर एकले विविध हंतांनी ती शिक्षा अनुभव करते आसल्यो. पूण आमच्या जिवितांत तसले संगती दिसून येवनात. कित्याक देव मनशा कुळांतय सोंसणीक जाता. पूण आनी एका खुशीन हांवें आनी तुवें बरेपणांतय आमची दिश्ट लायजे म्हूण देव आशेता. आज आमी ह्या ओपारेचो एक विशय आमच्या जिविताक लक्ती करता आसतना एका खुशीन देवाची सोंसणीकाय मनशा कुळाचेर आसा जाल्यार आनी एका खुशीन देव हांवें आनी तुवें बऱ्या संगतींतय वा बरें विसय जाय म्हूण देव आशेता. देखून एक घडीभर आमच्या जिविताचेर एक नदर घालता आसतना एक घडीभर आमचें जिवीत सोम्या मुखार उक्तें करचें प्रयत्न आमी करया. देव म्हज्या जिवितांत कितले फावटी ती सोंसणीकाय देवान दाखयली आसूंक पुरो. सबार फावटी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत ल्हान ल्हान संगतींनी आमी एका रितीन प्रेशरायज जाता आसतना वा कितेंय आमच्या मतीक नासमाधान भोगता आसतना सबार फावटी आमी आमच्या तोंडान थोड्यांक जोर करचें वा कितेंय सोडून उलोवचें, बेजार भायर घालचें प्रयत्न आमी करता. पूण जर तर देवान तशें केल्लें तर ना, देव सोंसणीक जाता. पूण आनी एका खुशीन देव आशेता की हांवें आनी तुवें बरेपणांतय दिश्ट लायत जाय, बऱ्या संगतींतय दिश्ट लायत जाय, बरें विसरून काडीत जाय. ह्या संवसारांत कशें त्या शेतांत आसलेले बरी एका कुशीन गोव म्हणलें बरेंपण आसा आनी एका कुशीन नेर म्हणलें खोटेपण आसा. आनी हें खोटेपण आमकां विविध हंतांनी आमकां आकर्शण दिता, विविध हंतांनी आमकां आकर्शीत करता. पूण आमी त्या बरेपणांतय दिश्ट लायचे म्हणून देवाचें चिंतप जावन आसा. ह्या घडये सोम्या मुखार आमी आसा. एक घडीभर आमची दिश्ट ताचेर आमी दवरया. ह्या संवसारांत नेर वा खोटेपण आमकां विविध हंतांनी बुलयता तरी देव म्हाका आनी तुका बरेपणांतय दिश्ट लायजे म्हूण आशेता, बरे संगती विंसून काडीजे म्हूण आशेता. मोगाच्या बक्षणाच्या राजी संधानाच्या जिविताक देव आशेता. आमच्या जिवितांत आमी हर एकल्यांनी बऱ्या कामा मुखांतर ताका साक्ष दिजे म्हूण देव आशेता. आमच्या जिवितांत सताक साक्ष दिजे म्हूण देव आशेता. हें बरेंपण देवान मनशा कुळांत आशेवचें. ह्या घडये सोम्या मुखार आसची आमी तस कृपे दातार आमकां हर एकल्यांक बऱ्यांतय दिश्ट लावंक, बरें विंसून काडूंक आनी बऱ्या संगती मुखांतर ह्या संवसारांत साक्ष दिवंक ह्या घडये सोम्याचो आदार मागोवंक आमी मुखार सरया. सडाणीस चिजतूंच साय म्हाका सडाणीस
तुझो मोग साई म्हाका चड आनी चड जेजू तुमचो साई म्हाका चड आनी चड तुझो मोग साई म्हाका चड आनी चड तुझी दया साई म्हाका चड आनी चड तुझी काकूट साई म्हाका चड आनी चड तुझी दया साई म्हाका चड आनी चड काकूट साई म्हाका अर्गां जेजू अर्गां तुका अर्गां जेजू अर्गां तुका अर्गां जेजू अर्गां तुका अर्गां जेजू अर्गां तुका चड आनी चड पवित्रात्मो साई म्हाका चड आनी चड तुझी कृपा साई म्हाका चड आनी चड पवित्रात्मो साई म्हाका चड आनी चड तुझी कृपा साई म्हाका चड आनी चड समाधान साई म्हाका चड आनी चड तुझे बोक्साने साई म्हाका चड आनी चड समाधान साई म्हाका चड आनी चड तुझे बोक्साने साई म्हाका चड आनी चड सोसणीकाई साई म्हाका चड आनी चड तुजो जीव साई म्हाका चड आनी चड सोसणीकाई साई म्हाका चड आनी चड तुजो जीव साई म्हाका अर्गां जेजू अर्गां तुका अर्गां जेजू अर्गां तुका अर्गां जेजू अर्गां तुका अर्गां जेजू अर्गां तुका हालेलुया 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 चड आनी चड जेजू तुमचो साई म्हाका चड आनी चड तुजो मोग साई म्हाका चड आनी चड जेजू तुमचो साई म्हाका चड आनी चड तुजो मोग साई म्हाका ओपारीच्या अखेरीक आमी देवाचें उतर वाचता धनी म्हणटा लुवणे वेळार लुवन तेल्यांक हांव सांगतलो पयलें नेर एकठांय करा आनी उज्याक लावंक पेंडयो बंदा उपरांत गोव म्हज्या तोप्यांत भरा. ही उतरां आमकां आमच्या जिविताच्या अंतकाळाची सन्निवेश आमचे मुखार दवरता. आमकां हर एकल्यांक एक जडती म्हणली आसा. आमी हर एकल्यांनी देवा मुखार जडतेक उबो रावंक आसा आनी जेन्ना म्हजी जडती जाता देव म्हज्या जिविताचें बरेंपण आशेता. मातेवाच्या वांजेलाक आमी फाटीं गेले जाल्यार देव कितें आशेता पवित्र पुस्तक आमकां सांगता देव मनशा कुळांतावन ल्हान बऱ्यो करण्यो आशेता. हांव थाणेल्लो तुमी म्हाका पियोंक दिलें. हांव विणगो आसलो तुमी म्हाका न्हेसोंक दिलें. हांव बिडार नासतना आसलो तुमच्या घरांनी म्हाका आसरो दिलो. हांव बंदेंत आसलो तुमी म्हाका भेट केली. हांव पिडेंत आसलो तुमी म्हजी जतन घेतली. ह्या संवसारांत जिवनचें आमकां हर एकल्यांक देव ताचे ते एकवटीत जायसे म्हूण आशेता.
म्हज्या आनी तुज्या त्या अंतकाळाच्या सन्निवेशांत हांवें आनी तुवें बऱ्या करण्याचें पतें घेवन सोम्या मुखार वेता आसतना ते बऱ्यो करण्यो देव आशेता. देखून द्वितीनियम ग्रंथाक आमी फाटीं आयल्या जाल्यार द्वितीनियम ग्रंथ अध्याय 5 ओळ 33 आमकां सांगता, सर्वेस्पर तुमच्या देवान तुमकां दाखयल्ल्या वाटेन मात्र चला, अशें तुमची जिवीत तुमकां लाभतलें आनी तुमी समृद्ध जातल्यात. सर्वेस्पर देवान आमकां कसली वाट दाखयल्या. मातेवाच्या ग्रंथाक आमी फाटीं वेता आसतना जेजून आमकां हर एकल्यांक त्या अंतकाळाचे शिकोवणे मुखांत्र वाट आमचे मुखार दवरल्या. ल्हान ल्हान बऱ्या करण्यांची वाट, ल्हान ल्हान संगतींनी देवाक महिमा दिवची ती वाट. देखून मोगाचे इश्टानो, एक उतार वा एक चिंता आमच्या मोतेंत आमी स्पश्ट दवरूंक जाय, स्पश्ट दवरूंक जाय. एक सांगणी आसा, आमी येताना खाली हातांनी आयल्या आनी पाटी वेताना वा हो संवसार सोडून वेताना आमी खाली हातांनी वेता. वय येताना आमी खाली हातांनी आयल्या खंडीत, पूण हो संवसार सोडून देवा मुखार वेता आसतना म्हज्या जिवितांत वा म्हज्या हातीं 2 पती हांव व्हरून वेता, 2 पती हांव व्हरून वेता. कसलें ती पती वा बेगां? एका कुशीन म्हज्या जिविताची बऱ्या करण्यांनी भरलेलें तें पतें. म्हज्या जिवितांत हांवें केल्लें बऱ्या करण्यांचें तें पतें. कसली बरी करणी हांवें केल्या? म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या ल्हानांक, म्हज्या भुरग्यांतय, म्हज्या कुटुंबाच्या जबाबदारेतय हर एक संगती हांगासर कुलंकुश जावन बरयणार आमकां वरवणी चलता. म्हज्या जाणटी कायेक वा ज्या घडयेतावन हांव एक परिपेकायेक पावलां, त्या घडयेतावन हांव म्हज्या मरणाच्या घडये मरिफात म्हणसर कितें बरें कामां हांवें केल्यान, ल्हान वा व्हड तें गरजेचें न्ही, पण हर एका बऱ्या कामाक तसोच एक प्रतिफळ आसा. आनी देवा मुखार हांव वेता आसतना त्या बऱ्या करण्याचें प्रतिफळ वा तें पोतें कितें आसा हांव घेवन वेता. देखून मोगाचे इश्टानो, आमी हर एकली एक ना एक दीस देवा मुखार झडतेक उबें रावूंक आसा. देखून एक घडीभर आमी हर एकली एक घडीभर ती बिगलया, एक घडीभर आमी ती बिगलया. सोम्या मुखार आमी आसां, सोम्या मुखार दिंब्यांनी आमी आसां. आमचे दिश्ट ताचेर आमी दवरन आसां. एक घडीभर आमच्या जिविताची नवसरणी करचे प्रयत्न आमी करया मोगाचे इश्टानो. नेराच्या ओपारेंत ते निमाणे तो धनी सांगता, नेर एका कुशीन रास घालन पेंडियो बांदा लासूंक, पूण आनेका कुशीन बरें म्हणलें आसा तो गोव म्हज्या तुप्यांनी भरच्याक. मोगाचे इश्टानो, बरें आनी खोटें ह्या संवसारांत आसा, पूण हांवें आनी तुवें बरें विंसूंक काडूंक जाय. बऱ्या संगतीन ती म्हजें जिवीत हांवें सोंपोवंक जाय. बऱ्या शेगुणांनी हांवें वाडोवंक जाय. आनी हें सगळें देव आशेता. आनी ताच्या की भायर म्हज्या अंत्यकाळार वा निमाण्या काळार ते बरेपणान केल्ल्यो त्यो बऱ्यो संगती कितें आसात, बऱ्या संगतीचें तें व्हडलें पट्टी वा पोतें घेवन हांवें सोम्या मुखार उबें रावूंक आसा म्हज्या जडतेच्या दिसा. आज एक घडीभर म्हज्या जिविताचेर एक नदर घालचे प्रयत्न आमी करया. जर आज म्हज्या जिविताचो निमाणो दीस आनी थोड्याच वेळान हांव देवा मुखार वचून हांव म्हज्या जडतेक उबें रावता जाल्यार कसली बरी करणी हांवें केल्या म्हणून देवा मुखार हांवें सांगयत. जर हो दीस म्हज्या जिविताचो निमाणो दीस आनी थोड्याच वेळान हांव देवा मुखार उबें रावता आनी उबें रावता आसतना देव म्हज्या जिविताचे बऱ्या करण्यांचे लेखपाक आशेता, म्हज्या जिविताचे लेखपाक आशेता. आनी तें लेखपाक देवा मुखार दिवंक हांव आयतो आसां गे. एम आय रेडी? एम आय रेडी? हांव तयार आसां गे. आज एक सवाल आमच्या दोळ्या मुखार, आज एक सवाल आमच्या जिविताची वरवणी करच्याक. देखून एक घडीभर मोगाचे इश्टानो, दिब्यान आमी आसां. देवाचो आदार एक घडीभर आमी मागया. मोगळा जेसू, हांव तुजे मुखार उबें रावता आसतना, म्हज्या जडतेक हांव उबो रावता आसतना एक बावार्थी जावन जियोंक रावूंक म्हाका आदार दी. म्हज्या जिविताची हर एक बरी कामाची पट्टी तुजे मुखार दवरूंक म्हाका तूं कृपा दी. ह्या संवसारी जिवितांत येदोळ म्हणसर जियेल्ल्या जिवितांत आनी मुखार हांव कितले तेंप कितलीं वर्सां हांव वाचता तितल्या म्हणसर म्हज्या जिवितांत सदांच बरें संगती विंसून काडूंक, बऱ्या संगतीतय म्हजी दिश्ट लावंक, बरें म्हणलें कितें आसा ताचे ते म्हजें गमन व्हरच्याक ह्या घडये सोम्या जेजू तूं म्हाका आदार फावो कर म्हूण
जेसू लागीं ह्या घडये आमी मागया. पाण संको 134 134. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ಹುಟ್ಟಿದಾಗ ಏನು ಹೊತ್ತು ತಂದೆ, ಸತ್ತಾಗ ಏನ್ ಕೊಂಡೋಗುವೆ ನೀನು. ಹುಟ್ಟಿದಾಗ ಏನು ಹೊತ್ತು ತಂದೆ, ಸತ್ತಾಗ ಏನ್ ಕೊಂಡೋಗುವೆ ನೀನು. ಎಲ್ಲಿಂದ ನೀ ಬಂದೆ ಈ ಜಗಕ್ಕೆ, ಎಲ್ಲಿಗೋಗಬೇಕು ನಿನಗೆ ಗೊತ್ತೇ. ಓ ಎಲ್ಲಿಂದ ನೀ ಬಂದೆ ಈ ಜಗಕ್ಕೆ, ಎಲ್ಲಿಗೋಗಬೇಕು ನಿನಗೆ ಗೊತ್ತೇ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ಪ್ರೇಮಕ್ಕಾಗಿ ಅಲೆದು ಸೋತೆ ನೀನು, ನಂಬಿದವರ ಪ್ರೇಮವೆಲ್ಲ ಸುಳ್ಳು. ಪ್ರೇಮಕ್ಕಾಗಿ ಅಲೆದು ಸೋತೆ ನೀನು, ನಂಬಿದವರ ಪ್ರೇಮವೆಲ್ಲ ಸುಳ್ಳು. ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ಪ್ರೇಮ ಉಂಟು ನೋಡು, ಶಿಲುಬೆ ಮರಣ ಸತ್ಯ ಪ್ರೇಮ ಕಾಣು. ಓ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ಪ್ರೇಮ ಉಂಟು ನೋಡು, ಶಿಲುಬೆ ಮರಣ ಸತ್ಯ ಪ್ರೇಮ ಕಾಣು. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. समेस्त उभी रावया. मुगाची स्तन देवाच्या उतरासो नियाळ करूंक आमकां समय आयती जावया. देवाच्या आदारांत आमचे जिवीत ह्या विशीं नियाळ करूंक आमकां समय आयती करता आसतना हे घडीभर आमच्या हात आमी जोडया, दोळे आमचे धांपया. पवित्र आत्म्याक आमचे मदें आमी येवकार करया. ह्या संवसारांत म्हजें जिवीत देवाच्या आदारान चलता. I live on the favor of God. सगळें देवाच्या आदारान चलता. आज देवाच्या उतराचो नियाळ आमी करता आसतना तसो पवित्र आत्मा ह्या घडी आमच्या मदीं येवं दी. नियाळ दिवच्या आमच्या भावाचे आनी विशेश करून नियाळ आयकोवच्या आनी आमच्या जिवितांत देवाचो आदार सोदचे प्रयत्न करचे आम्हा हर एकल्यांक प्रत्येक करून तसो पवित्र आत्मो गरज आसा ते सगळे बरेपण फावो करून दी. आमची खाळसां उगडोवन दी. आमच्या मतीक जाणटेकाय फाव करून दी. हे घडये देवाचे उतार आमच्या काळजांत रमोवंक आनी जियोंक गरज आसा तो संपूर्ण आदार पवित्र आत्म्याक येवकार करच्या मुखार मागोवंक मुखार सरया. तुझी विद्यूचे उदार
सस्नावळचीच बुसोंडार आणि बुदेना सगळे तुसर तुमची विद्युचे उदा सस्नाक वळचीच बुसोंडार आणि बुदेना सगळे तुसन स्वागत पवित्र तुका आमचे मोदे तुका आमचे मोदे तुझ्या कुरपेन आमकां भर तुझे कुरपेन आमकां भर राव तूं आमचे सवे स्वागत पवित्र तुका आमचे मोदे तुका आमचे मोदे तुझ्या कुरपेन आमकां भर तुझे कुरपेन आमकां भर राव तूं आमचे सवे सा मातेवर म्हणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता 6వ अध्याय 31ನೇ ತಾನು 33ನೇ वाक्य देखून कितें खावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंत करिनाकात हें सगळें सोदचें अनभवत्यांनी ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हणून सर्गी आसलो तुमचो बाप जाणा देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर वस्तू तो तुमकां दितलो देवाचें उतार हें वाकणी तुका क्रिस्त बशा देवाचें राज सोदिल्ल्या वेळार आमकां कितें हरएकी मेळटा म्हणटा सर्वेस्परो पूण कशें आमकां मेळटा म्हणलें एक सवाल आमचें थंय उपजाता देवाचें राज सोदून गेल्यार जिवितांत हरएकी आमकां कशें जाय जाल्लें मेळटा म्हणलें चिंतापू साबार पोटी साबार लोकांक साबार रितीनी दोसलां आमचें कशें म्हळ्यार आमी वावर करीत वी हॅव टू डू द लेबर आमी वावर करीत त्या वेळा आमकां हरएकी मेळटा म्हणलें सामान्य ह्या संवसाराचें चिंताप पूण सर्वेस्पोर देव म्हणटा तुज्या लेबर ह्या काम केल्ल्या वरवीं न्ही पूण म्हज्या कुरपे वरवीं तुका मेळटा म्हणटा सर्वेस्पराच्या कुरपे वरवीं हर एका मनशाक जाय आशिल्ल्याचे की चड वर्थे रितीर ताका तें मेळटा कामा वरवीं न्ही कुरपे वरवीं ह्या विशयंत आज आमी नियाळ करता कामा वरवीं न्ही कुरपे वरवीं आमकां हर एकी मेळोवंक साध्य आसा त्या देखून आयसो आमी नियाळ आमकां जावन आसा कुरपा आमी आपणावचें कुरपा कशें आपणावचें ह्या विशयंत एक मोठो नियाळ आज आमी करतले हांव जायते बोटी आमी जाणा कुरपा म्हळ्यार आमकां योग्य तें ना तरी पूण आमकां मेळचें योग्य तें आमकां ना तरी पूण आमकां मेळचें आमी म्हणटा ग्रेस मार्क्स म्हणटा आमी कशें 30 मार्क्स मेळ्ळ्यार एक 5 मार्क्स एक्स्ट्रा दितात त्या ग्रेस पास तो म्हणून कुरपा म्हळ्यार तशें आमी योग्य तें ना तरी पूण आमकां मेळचें कन्नडांत एक थोडे फावटी सांगतात योग्यते इದ್ರೆ ಸಾಕಾಗದು ಯೋಗವೂ ಬೇಕು म्हणून म्हळ्यार तुजें थंय थालेंत आसूंक पुरो तुका वावरकन बरें करना आसूंक पुरो पूण तुका योगा ना जाल्यार तुका तें मेळना सर्वेस्पराची कृपा ना तर मनशान कितलो ताणें काम केल्यार ताका जाय आशिल्लें मेळोवंक मेळनासतना साबार पोटी जावचें आमी पळोवन आसा उदाहरणाक थोडीं उदाहरणां कुरपेच्या विशयान म्हत्वाचें थोडें उदाहरण दिवन ताच्या उपरांत कशें आमी कुरपा जोडयेत म्हणल्या विशयान आमी नियाळ करतले हांव उदाहरणाक
एस्तर ती आम्ही ऐकायला एस्तर राणी विषयंत ती एक सामान्य सली त्याच्या आवो बापाय सरले रायाक एक बरी एक वकाल या राणी जाय म्हणून तो आशेत असताना तो सगळ्यांकी त्या राजांत धाडटा मेसेज कोण पुरा योग्य आसात तांकां सोदून काडच्यांक पळयतात. पळयत पुस्तक म्हणटा एस्तराच्या पुस्तकान दुसऱ्या अध्यायांत आमी पळयलें जाल्यार एस्तराची आवय बापाय सरल्लीं. 8वें वाक्य म्हणटा रायाची आज्ञा प्रगट जातच जायत्या सलयांक सुजा कोट्यांत हाडल्यो आनी तांकां हेगेच्या ताब्यांत दिल्यो, जायत्यांक हाडल्यो. पूण पळयत पुस्तक एक विचार थंयसर ह्या एस्तराचेर देवाची कृपा आशिल्ल्या वरवीं पळयत पुस्तक म्हणटा 9वें वाक्यांत त्या एस्तराकय रवळ्याला हाडली आनी तिका स्त्रियेच्या राखणारा हेगायच्या ताब्यांत दिली. ही सली ताका पसंद जाली आनी तिका ताची कृपा लाभली. तिच्या शिंगाराक गरज आशिल्ल्यो वस्तू आनी ती जेवणां दिवंक ताणें तुर्तान वेवस्था केली. ताणें तिचे बसत रावरेन त्या 7 साकाणेक विंचल्यो आनी तिका तिच्या साकाणेक अंतपुरांक बऱ्यांतलो बरो जागो दिलो. पळय ह्या हेगाक न्ही रायाक थंयसर आसच्या हिजड्याक ही सलीचे वयर कृपा ताजेर देंवता. सर्वेस्पराची कृपा त्या स्त्रियेचेर एस्तराचेर आशिल्ली देखून हेगाक थंय पळोवन ताका ह्या सलयेक काय म्हूण करी जाय म्हणलें भोगता आनी तिका चड म्हत्व दिता. परत 15 वाक्यांत म्हणटा एक दीस राय अशी वचोंक त्या एस्तराची सर्ती आयली तेन्ना तिणें रायाच्या इश्ट्या स्त्रियांच्या राखणारा हेगायन दिले सल्या शिवाय दुसरें कांयच वेलें ना. आनी पळयत पुस्तक म्हणटा थंय गेल्ल्या सोबार तेजे पयलें सलयो गेल्ल्यो तरी ह्या रायान ह्या एस्तराक मेसवाता आनी ताका राणी म्हूण मानून घेता. पळयत पुस्तक म्हणटा रायान हेर स्त्रियेचो केल्ल्या प्रास एस्तराचो चड मोग केलो आनी ती ताका हेर सर सलयां प्रास चड पसंद जाली. ताणें तिच्या माथ्यार राणी असो मुकोट दवरलो आनी तिका वस्तीच्या जाग्यार राणी केली. रायान एस्तराच्या मानाक आपल्या फुडारांक आनी सेवकांक एक व्हड जेवण दिलें. सर प्रांतांक आनी एका दिसाची रजा परगटली आनी रायाळ उदारपण सरी जावन दानां वांटलीं. एक सामान्य सली सर्वेस्पराची कृपा त्या सलयेचेर आनी राय इतलो मेसवाता सगळी रजा रजवाटाक दिता राणी म्हूण ह्या सलयेक करता आनी जायतें उदारपण हो राय दाखयता. कसले एक अवकाश पळया, कसले एक अवकाश. तिच्या कामा वरवीं न्ही उडास दवरा. तिणें कांय व्हडलें काम करूं ना, तसले काय योग्य ते घेवंक व्हडल्या का कुटुंबांत ती जल्मो ना, रॉयल फॅमिलीन जावन जल्मो ना. एक सामान्य स्त्री सर्वेस्पराची कृपा तिचेर आशिल्ली आनी त्या देखून कांयच नासतना तितल्या व्हडल्या जाग्याक ती पावली. इस्रायल अनेक उदाहरण दिता. इस्रायलितांक इजिप्तकारांनी जायतें कश्ट केलें पूण सर्वेस्पराची कृपा केदाळ आयली. थवड पळयत पुस्तक म्हणटा निर्गमन पुस्तकांत 12व्या अध्यायांत 33-33 वाक्य म्हणटा मोइजेन फरमायल्ल्या प्रमाणे इस्रायलितांनी केलें. ताणें इजिप्तकारां कडचे भांगाराचे आनी रुप्याचे नग आनी तांची मोस्तायकी मागून हाडली. सर्वेस्परान इजिप्तकारांनी इस्रायलितांक अभिमानान लेखीशें केलें आनी तांणी मागलें सगळें इजिप्तकारांनी तांकां दिलें. हांगासर आशिल्लीं एक लोक ते गुलामा बरीं आशिल्लीं. रात दीस तांकां गळयतालीं, चड आनी चड गळयतालीं. सर्वेस्पराची कृपा केदाळ देंवून आयली. तसलें कठोर दुस्मान समेत ह्या व्यक्तींक मागलें भांगार आनी कितें पुरा मोलादीक वस्तू तांकां दितात आनी संतोश बरें करून धाडटात. पळयत पुस्तकांत 9व्या सल्ल्यान आमी जाणाव अवकार मरयेक तो दूत भेट करतना म्हणटा तूं कृपेन भरलेली. एक भुरगें कितलींशीं जाणां ह्या समाजांत आमकां भुरगीं ना म्हणून बेजार पावलें. हान्नाय कितले रोडोन रोडोन मागल्या उपरांत ताका भुरगें जाल्लें आमी जाणाव. जाकोबाच्या पयल्या फस्ट काजा जाल्ल्या बायलेकी ताका जाल्लें. नेक्स्ट सेकंड काजा जाल्ल्या बायले सांगा ताका भुरगींत जावन जातलीं. कितले रडल्लें आमी त्या पळयत पुस्तकांत पळयता. पळयत पुस्तकांत जायतीं उदाहरणां आसात भुरगीं काजार जावनय जायनातल्याक. हांगासर एक अवकार मोरी थंयसर आशिल्ली ती
अंक वारसरी तरी पण पळयत पुस्तक म्हणटा 6 लोकांच्या पहिल्या अध्याय 28 वाक्यांत देवदूत भितर सर तिचे लागी म्हणालो, नामान देवाच्या कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे सांगत आसा. सर्वेस्पराची कृपा तिचे थंय आसा देखून सर्वेस्पर तिचे थंय आसा आनी पवित्रत्म्याद्वारे देवाच्या पुताकच ती एक प्रसूत जाता. देवाच्या पुताकच प्रसूत जावंक शकता. तिचे थंय कांय तिणें काम केल्लें ना, व्हडलें कांय तिणें केल्लें ना. सर्वेस्पराची कृपा तिका एक देवाचो पूत जल्मोवचे बरी करता. जाकोबाचो पुतो जुजेक आमी सगळ्यांक जाणाव, ताका मस्तो कश्ट दिलें. थंयसर फोंतेबरा सकार येत आसतना थंयसरी ताका सगळें तो व्यक्ती ओ गुलाम म्हूण चिंतूना, हाका सगळी कारबार धारबार ताजे लागींच सोडटा. ताजे बायल फुटकिरो आरोपान ताका जैलाक धाडल्या वेळार जैलाच्या त्या भिरांकूळ वातावरणांत जैलर ताका बऱ्या तरान पळयता आनी सगळ्या कैदींक वो एक मुखेली जावन तांकां सगळ्यांक सुदारसूंक वो आसा. कित्याक हाचे थंय देवाची कृपा आसली. जैलर जावन आसलो, एक गुलाम जावन आसलो, एक पोटी रायाक सोपण पडटा आनी रायाचें सोपण सांगल्या ह्या गुलाम परदेशी व्यक्तीक जुजेक ताका मंत्री जावन मुखेल मंत्री जावन ताका व्हडलो एक स्थानमान लागता. जुजे कडेन कांय व्हडलें केलें म्हणून न्ही, तो एक परकी देश असो अन्य देशांतून आयिल्ल्या व्यक्तीक असलें एक व्हडलें ताच्या जिवितांत ताका लाभता. कित्याक म्हळ्यार सगळें ताका सर्वेस्पराची कृपा आसली. त्या देखून सांत पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 15 अध्यायात वाक्यांत म्हणटा, तरी हांव आतां कितेंय जालां जाल्यार त्या देवाच्या कृपे वरवीं ताणें दिल्ली ती कृपा म्हजे थंय निर्फळ जावंक ना. सर्वेस्पराच्या कृपे वरवीं सांत पावल म्हणटा हांव इतलें आसा जाल्यार ताजे वरवीं न्ही म्हज्या वावरा वरवीं न्ही म्हज्या कामा वरवीं बगार हांव कृपे वरवीं असले एका स्थानमानार आसा. आज तुमी खंयच्याय परिस्थितीर आसूंक पुरो मोगाच्यान तुमच्या दुस्माना विरोध तुमकां जैत व्हरूंक आशा आसूंक पुरो साध्य जायना जावंक पुरो. खंयच्याय एका कश्टांनी समस्यांनी बंधनांत खंयच्या एका वस्तूंच्या विचारान तुमी आसूंक पुरो. सर्वेस्पराची कृपा आयच्या दिसा ह्या घडये तुमचेर देवा तर सगळें तुमच्या जिवनांत परिवर्तन जावन उंचल्याच्या उंचल्या स्थितीक तुमकां सर्वेस्पर देव वाचूंक व्हरूंक शकता. उंचल्या स्थितीक कोणीय चिंतनांतल्या वयल्या स्थितीक सर्वेस्पर देव तुमकां व्हरूंक शकता. नातन प्रवादी थंयसर सामुएल प्रवादी तो राय म्हणून मागोवंक आयिल्ल्या वेळार जेसेच्या भुरग्यांक व्हडल्या व्हडल्या मनशांक व्हडल्या व्हडल्या पुतांक बऱ्या बऱ्या सुबी सुंदराक पळयता, पूण थंयसर सर्वेस्परो सिलेक्शन करना. पूण दाविदाक तो ल्हानसो थंयसर एक हांकां बोकड्यांक थंयसर गोरवांक चलयताल्या तसल्या एका व्यक्तीक सर्वेस्पर दिसता. कित्याक सर्वेस्पराची कृपा त्या दाविदाचेर आसली मोगाच्यान. यस्स प्रमाणे हांगासर आसच्या आनी माध्यमा मुखांत पळोवच्या सबार लोकांक वस्तू संदेश कृपा जर तर देवाची तुमचे वयर देवा जाल्यार तुमची परिस्थिती संपूर्ण चेंज जावन खंयच्याय उत्तीम स्थानार वचून तुमी पावतात. तर सवाल उपजाता कृपा आमकां लाभची कशी गी म्हणलें सवाल असंत म्हूण आमकां सांगूंक साध्य ना. कित्याक त्या देवाचे धर्मार्थ ते एक देणें. तरी पूण वांजेऱ्यांतल्या थोड्या गणिता मुखांतर आमकां ताजें तत्व थोडे अर्थ जातात आनी त्या तत्वा प्रमाणे हांवें आनी तुवें नियाळ करचो जाल्यार पयल्यान पयलें आमी परत जल्मोंक जाय. परत जल्म म्हणजे म्हळ्यार परत आमी देवांतय आमी थंय येवंक जाय. सांजोवांच्या 3 अध्यायान 3 वाक्य म्हणटा, जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, सतत हांव तुका सांगता परत्यान जल्मल्ल्या करीत कोणाकच देवाचें राज पळोवंक थांगचें ना. आमी वाचप जावन आसा, सोदा तुमी देवाचें राज म्हणून सोदूंक हांवें सोदयत पूण मेळा जाय न्ही गे. पळयत पुस्तक म्हणटा, परत जल्मल्ल्या करीत कोणूच देवाचें राज पळोवंक शकचो ना. देवाचें राज पळोवंक शकचो ना. आतां परत जल्माचें जाल्यार कशें? पळयत पुस्तक कितें म्हणटा, उदकान आनी आत्म्यान जल्मोंक जाय.
उदकान जल्म म्हणजे म्हळ्यार कितें सांज जुवांव स्नान दिता आसतना म्हणटालो 5 जिणे बदलले सो गुर्त जावन वो तुमी स्नान घेया म्हणटा. त्या देखून केदाळा एक मनीस कुमसार जाता बोगसाणे पदकांचें आपल्या पदकांक बोगसाणे तो मागोवन देवा लागीं फाटीं पडटा तो मोगाच्यान परत आव्हान तूं परत जल्म मारलें एक अनुभव मनशाक थंयसर मेळटा. थंयसर जेजू क्रिस्तान सालुकाच्या 15व्या अध्यायांत वेचीक पुताचे वपार सांगता आसतना सांगिल्लें. तो पूत सगळें सांडून बापायक सांडून तो गेल्लो. एक दीस ताका भूत आयली आनी तो चिंता 17 वाक्यान अशें म्हणटा शेकीन ताका भूत आयलें आनी आपणायतल्याक तो म्हणालो म्हज्या बापायक घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. हांव आतांच उठून म्हज्या बापाय सरशें वेता आनी म्हणटा बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक आपोवंक योग्य न्ही. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो जावन लेख. केदाळा पाश्चाताप मनीस पावता आनी तो देवा लागीं फाटीं येता मोगाच्यान सर्वेस्पराची कृपा देंवता. त्या देखून त्या वेचीक पुताच्या वपारीन आमी पळयलें जाल्यार पयशे जावन सो बापूय धांवन येता मात्र न्ही बोटाक ताका मुदी घालतात पांयांक ताका बरें मोचें दितात ताका बरें ताका विविध बरो दोगलो घालतात आनी पुरो ताका सन्मान करतात बरें जेवण दितात मुस्त ताका मेळटा. तो कंप्लीट एक तिरस्कृत जाल्लो व्यक्ती दुकराचें खाण समेत खावंक मेळनासलो अयोग्य व्यक्तीक सर्वेस्परातय फाटीं तो पडटा आसतना फाटीं तो परत जल्मात आसतना कसलें बदलावण थंयसर घडटा. आनी असलेंच बदलावण मोगाच्यान हर एका व्यक्तीक तांच्या जिवितांत केदाळा कुमसाराच्या सक्रामेंता मुखांतर खऱ्या काळजांत मनीस रोडून देवा लागीं फाटीं येता थंयसर त्या मनशाक कृपा देंवन येता. आनी त्या देखून किर्तन 5 अध्याय 12वें वाक्य म्हणटा नितीवंत मनशाक सर्वेस्परा तुजो आशिर्वाद दिताय एका ढाळी भशेन तुज्या कुर्पेन ताका वेडो घालताय. कितलें बरें उतार पळया. केदाळा आमी पातकां बोगसून एक नित्यवंत व्यक्ती जाता. केदाळा आमचे पातकां बोगसतात मोगाच्यान एक नित्यवंत जिवन आमी जियेता. सर्वेस्पर म्हणटा ह्या नित्यवंत मनशाक कितें जाता एका ढाळी भशेन ताज्या कुर्पेचो वेडो सगळ्यांनी पडटा. उत्तर नॉर्थ साऊथ ईस्ट वेस्ट हर एका डायरेक्शनांनी सगळ्यांनी कुर्पा भरल्या. तो खंयच्या फॉरिनाक वचून दी थंयसर ताका कुर्पा लाभता. तो गांवांत आसूं दी थंयसर ताका कुर्पा आसा. तो बसल्या वेळार न्हिदल्या वेळार अनेकल्याच्या घरा गेल्ल्या वेळार अनेका जाग्यार काम केल्ल्या वेळार जायती कुर्पा थंयसर वळटा. त्या देखून आमी पळयत पुस्तकांत जायते आमी उदाहरण पळयता. खंयसर तो एक व्यक्ती येता थंयसर ताका आशिर्वादार आशिर्वादार आशिर्वाद जाकोबाच्या देवाची कृपा आसली. त्या देखून लाबानाक खंय लाभ जालो म्हूण ना गेल्ल्या कडेन लाभ जावन गेलो. झुजेक कृपा आसली देखून तो खंयच्या घरा गेलो थंयसर मुस्तो अभिवृद्धी जाली. खंयसर एका व्यक्तीक कृपा लाभता मोगाच्यान चराय कुशीने कृपा लाभता आसतना हर एक कडेन खंयच्या जाग्यार तो आसूं दी ताका पुरो ताका बरें जाता. सांगात आसल्याक बरें जाता. हर एका संगतीन तो उंचल्या पोंडा पावता. त्या देखून आमच्या यशस्वी आमकां जाय तर आमकां बरी भलायकी जाय तर आमकां समृद्धी जाय तर आमकां बरें नांव जाय तर हर एकाकी गरज आसा मोगाच्यान कृपा सर्वेस्पराची कृपा आमकां गरज आसा. आनी हाका पयलें मॅट जावन आसा आमी परत जल्माचे परत देवातय हांवें थंय वचूंक जाय. आनी केदाळा देवातय येता सगळें चित्रण बदलूंक प्रारंभ जाता. दुसरें मॅट जावन आसा मोगाच्यान दुसऱ्यांकी आमी कृपा दाखयसाय. आमी कितें करिसाय आमकां कृपा जायचे थें जायचे हें जायचें म्हणलें जाल्यार आमी हेरांक कृपा आमी दाखयसाय. जर तर आमी हेरांक कृपा दाखयना आमकां खंय थावन कृपा येवची सर्वेस्पर पळोवन आसता. त्या देखून पळयत पुस्तकांत एफएस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत 6व्या अध्यायान 8वें वाक्य म्हणटा गुलामाक जावं स्वतंत्र मनशाक जावं ताणें केल्ल्या बऱ्या कामाक सोमी ताका प्रतिफळ दितलोच म्हूण तुमी जाणात. गुलाम जावं दी एज्युकेटेड जावं दी अनएज्युकेटेड जावं दी दुबळो जावं दी ग्रेस जावं दी काळो जावं दी गोरो जावं दी सुबीत आसा जावं दी सुबीत ना जावं दी
कसलोय तो व्यक्ती जावं दी, कसलोय तो व्यक्ती जावं दी, असल्या व्यक्तीने बोरें केल्ल्या वेळार, बोरें आनी एकल्या कुरपा दाखयल्ल्या वेळार त्या मनशाक सर्वेस्पर देव प्रतिफळ दाखयता आनी ताका सर्वेस्पर देव कुरपा ताच्या जिवितांत भरता. सालुकाच्या 14व्या अध्यायांत 13व्या आनी 14व्या अशें म्हणटा, परतून जेवण करताय जाल्यार दुर्बळ्यांक, पांगळ्यांक, थोंट्यांक आनी कुड्ड्यांक आपया. थवळ तुजें ऋण फारीक करूंक तांचे लागीं कांय ना म्हणून तुका संतोश जातलो. नितीवंताच्या जिवंतपणा वेळार तुवें दिल्लें तुका फाटीं मेळटलें, तुवें दिल्लें तुका फाटीं मेळटलें. आमी आपोवचें कोणाक? आमच्या कुटुंबाच्यांक, आमच्या फ्रेंड्सांक, आमच्या मनशांक पुरो आपयता आमी. ते परतन आमकां फाटीं आपयतात. आज तांगेर आमी येवचें, फाल्यां आमगेर येवचें, परवां तांगेर येचें, थंयच आमी करचें. दिना जाल्यार आमगेर घट्ट जेवन गेलो, आमकां ताणें आपोवना म्हणचें. असल्या हाका कुरपा देंवोन येना. आमी चिंता कित्याक कुरपा आमकां देंवोन येना? कुरपा आनेकल्याक दिल्ल्या वेळार, आनेकल्याक दिवन ताचें तें आशिल्ल्या वेळार सर्वेस्पर देव ह्या व्यक्तीक कुरपेन भरता आनी ताका जाय जाल्लें जाता तितलें दामोन दामोन म्हणल्यार बरें ताका सर्वेस्पर दिता. तिसरें आनी भोव गरजेचें मोगाच्यान, देवाक तूं कितें दिताय गे म्हणलें सवाल. देवाक कितें दिताय? देवाक कितें दिताय? देव रीण दवरना. देवाक दिल्ल्या वेळार सबार वांट्यांनी तुका देवाची कुरपा उक्ती जावन जाय तितलें तुज्या जिवितांत मेळटा. देवाक दिवचे विशयी 3 संगती आसात. पयल्यान पयलें देवाक हांव देवाच्या घराक, देवाचें घर करूंक, ताचें स्थापन करूंक आमी कितें दिता गी म्हणलें सवाल. दुसरें देवाच्या मनशांक कितें दिता गे म्हणलें सवाल. देवाच्या मनशांक कितें दिता गे म्हणलें सवाल. तिसरें देवाच्या राजाक कितें दिता म्हणलें सवाल. उडास दवरा. देवाच्या मंदिराक कितें दिता म्हणलें, देवाच्या मनशांक कितें दिता म्हणलें, देवाच्या राजाक कितें दिता म्हणलें. 3 सवालां थंयसर आसात. पयलें, देवाच्या मंदिराक तूं कितें दिवन आसाय. पवित्र पुस्तकांत म्हाका आज नियाळ करता आसतना म्हाका बरी एक उदाहरण 2-3 मेळ्ळीं जावन आसात. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार दावीद कित्याक तितलो आशिर्वादीत जालो. दावीद कित्याक तितलो आशिर्वादीत जालो. सामुएलाच्या 2ऱ्या पुस्तकांत 7व्या अध्यायांत 2रें वाक्य म्हणटा, रायान नाथन प्रवाद्याक म्हळें, पळय हांव देवदार रुखाडाच्या रावळेरान जियेता, पूण देवाची सोल्ल्या पेट एका थंबांत रावता म्हणून. देवाची सोल्ल्या पेटेक थंबांत रावता. नातनान रायाक जाप दिली, वच आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर, कित्याक सर्वेस्पर तुजें सगळें आसा. वो दावीद चिंता एक देव मंदिर हांवें बांदी जाय. हांव इतल्या बऱ्या रितीर आसा, देव मंदिर एक बरें बांदी जाय म्हणून. आनी तक्षण हे निर्धार केल्ल्या वेळार कितें जाता पळया म्हाका. पवित्र पुस्तक म्हणटा, नाथन वचून सांगता, देखून आतां सर्वेस्पर नाथना मुखांतर अशें सांगता, देखून आतां म्हज्या सेवकाक दाविदाक अशें सांग, दळबरांचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तूं सरवाच्या मैदानार बोकऱ्या फाटल्यान वेतलो येतना हांवें तुका म्हजे परजे इस्रायलाचो फुडारी करूंक थंयसो काडून हाडलो. तूं गेलो त्या सर जाग्यांनी हांवें तुजे सवें आसलो आनी हांवें तुज्या दुस्मानाचो तुज्या दोळ्या मुखार नाश केलो. पृथ्वेच्या महान पुरुशांच्या नांवा परी हांवें तुजें नांव प्रसिद्ध केलें. इस्रायल म्हज्या परजेक हांव एक जागो दितलो, हांव तिका थंय रोयतलो, ती थंय वस्ती करतली आनी कोणूच तिका परतून त्रास दिवचो ना. आदल्या काळार म्हणजे हांवें म्हज्या परजे इस्रायलाचेर न्याय करतांक नेमले त्या काळांत हांव खोटे मनीस तांकां त्रास दितले, तशें फुडें केन्नाच ते दिवचे नात. तुजें सर दुस्मानाक पयस करून हांव तुका विशय दितलो. त्या भायर सर्वेस्पर तुका एक घराणें बांदतलो, म्हूण तो तुका आतां परगडता. तुजे दीस बरोवन
तुझ्या पूर्वजाचो हांवें विशय घेतलोय तेन्ना तुज्या संततींतले तुज्या कुडींतलो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी तेजे राजवडकी ती सांबाळटलो. कसलें पुराय एक मेळ्ळें खेदाळा त्या दाविदान चिंतलें एक देव मंदिर हांवें बांदी जाय. तक्षणच नाथन प्रवादी मुखांतर देव आशिर्वादाचो वळो ह्या देवाचेर देवयता. पयत पुस्तक आमी नव्या सोल्ल्यान आमी पळयता जेजू कडेन एकलो शतापती आपल्या सक्राक गूण करीचे म्हणून येता. आमकां हर एकल्यांक कितें गडीत गुत्ता, पूण त्या गडितांत एक म्हत्व आसा. पयत पुस्तक म्हणटा 7व्या अध्यायांत 6 लोकांच्या 7व्या अध्यायांत दुसरें वाक्य म्हणटा थंय एक रोमी शतापतीचो मोगाचो एक शाकर पिडेन पडून मोरोंक लागीं जाल्लो. शतापतीन जेजू विशयेन आयकून जुदेव मदल्या थोड्या मतबऱ्यांक जेजू जशें धाडलें आनी ताणें येवन आपल्या साकराचो जीव बचाव करीचे म्हणून मागलें. ते जेजू जशीन येवन, आनी हें वाक्य मस्त गरजेचें, ते जेजू जशीन येवन ताचे लागीं परतून म्हणालें ताका हो उपकार तुवें करूंक फावो. आमच्या कुळयेचो ताका मोग आसा. ताणेंच आमकां एक सिनागोग बांदूंक दिला. ताणेंच आमकां एक सिनागोग बांदून दिला. त्या खातीर जेजू कितें करता, तक्षण पळयत पुस्तक म्हणटा जेजू तक्षण तांच्या सांगाता वचोंक लागलो. तक्षण वचोंक लागलो. मोगाच्यानो सर्वेस्पराचे मंदिराक खेदाळा आमी दान धर्म करता. मोगाच्यानो तक्षण सर्वेस्पराची कृपा वळता. एज्रा पुस्तकांत एक बरें एक थंयसर उदाहरण आसा. 6व्या अध्यायांत थंयसर एक सिरूस म्हणलो अनभवर्ती राय आसलो. सिरूस म्हणलो अनभवर्ती राय आसलो. तो राय एज्राच्या 6व्या पुस्तकांत 3ऱ्या आनी 4थ्या वाक्यान अशें म्हणटा, सिरूस रायाच्या पयल्या वर्सा सिरूस रायान ही राजआज्ञा दिली. जेरुसलेमांतल्या देवाच्या मंदिरा विशीं बलिदानां भेटोवंक एक जागो आसचे खातीर मंदिराचें पुनर्निर्माण करूंक जाय आनी ताची बुन्याद जंय आसली थंयच आसूंक जाय. तांची उंचाय 60 हात आनी रूंद 60 हात वाचोंक जाय. तशें म्हणून तो एक निर्धार करता. तो एक अनभवर्ती तरी पूण तो निर्धार करता एक मंदिर बांदूंक जुदेवांच्या देवाक निजा देवाक. पवित्र पुस्तक म्हणटा इसाया प्रवादीच्या 45 अध्यायान पयले जावन 3ऱ्या वाक्याक या ताच्या चिंतपाक सर्वेस्वर देव आशिर्वाद कर म्हणटा, सिरूसा मुखार राष्ट्रांक खालती करूंक तांच्या रायांची शस्त्रां काडून घेवंक तांचे मुखार दारां उगडूंक आनी अशें दारवटे दंपून उराना जावंक सर्वेस्परान ताचो हात घट धरला. तो आपल्या अभिशिक्ताक सिरूसाक सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हांव तुजे मुखल्यान वेतालो. आयका मोगाच्यानो, हांव तुजे मुखल्यान वेतालो आनी पर्वत समतल करतालो. हांव काशाची दारांची फूट करतलो आनी लोंकडाचे आडांबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आनी लिपोवन दवरली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातालें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलें. कसले एक भाग पळया, कसले एक भाग. एका अनभवर्ती व्यक्ती आपूण देवाक देवाळ बांदता म्हूण निर्धार करता आसतना सर्वेस्वर देव कसले आशिर्वादां त्या व्यक्तीचेर वता. त्या देखून सर्वेस्वराच्या मंदिराक खेदाळा एक व्यक्ती ताका बरें बांदून हाडूंक ते पळयता. सर्वेस्वर देव ताची कृपा थंयसर वळयता. दुसरें, देवाच्या मनशांक आमी म्हत्व दिवन तांकां कांय दिलें जाल्यार थंयसर आशिर्वाद वळटा. वेळाच्या अभावान एक उदाहरण मात दिता तुमच्या मुखार. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार रायाच्या 2ऱ्या पुस्तकांत एलिशा आनी सुनेमाच्या स्त्रिये विशयंत एक बरें एक उल्लेख आसा. थंयसर वो एलिशा केदाळ त्या गांवांत चलोवन आसता आसतना सुनेमाची स्त्री पळयता. वो एक देवाचो मनीस आका एक जेवण दी जेवण ताका जेवणाक आपयता आनी जेवण दिता. उपरांतल्या दिसांनी वता आसतना आपल्या न्हवऱ्या लागीं म्हणटा, आळे हो देवाचो मनीस आका एक आमी कूड बांदून आका रावोंक दिया म्हणून. आनी ती कूड बांदून तांकां रावोंक दिता. ह्या वेळार एलिशा गेज ह्या मुखांत विचारता, ह्या स्त्रियेक हांवें कितें करीत?
मुझे गतीर इतलें पुरा करनासतना कितें करियत ती स्त्री सांगता म्हाका भुरगें ना सर्वे तो एलिशा प्रवादी म्हणटा मुकल्या वर्सा ह्याच वेळार त्या भुरगे ती स्त्री गर्भेस जावन ते भुरगें जाता म्हणून आनी तशेंच जालें उपरांत तें भुरगें मोरोंक जाता आनी थवळ थंयसर मेल्ल्या वेळार परत वस्सू त्याच अध्ययन तुम्ही पळयत वो एलिशा प्रवादी थंयसर वचून त्या भुरग्याक जिवंत करता उपरांत थोड्या वर्सां उपरांत पळयत पुस्तक सांगता 8व्या अध्यायांत ती कोणाक त्या स्त्रियेक थंयसर दुकोळ्यान येत आसतना एलिशा प्रवादी सांगता आले दुकोळ येता तूं ह्या गांवांत वच म्हणून आनी ती स्त्री वेता परत 8 वर्सां उपरांत ती परत गांवाक फाटी येत आसतना तिचे म्हणलें पुरा आस्त मध्ये काही आसना थवळ घेजया राया कडेन सांगता ही स्त्री त्या एलिशा प्रवादीक इतलें पुरा दिल्ली व्यक्ती तिचे तुवें फाटी दिसय म्हणून आनी राय मोगाच्यान 8वो अध्याय तुमी पळया पयल्या वाक्य जावन तुमी वाचलें जाल्यार 6व्या वाक्य म्हणून वाचलें जाल्यार राय तक्षण तिजें कितें गेल्लें तें फाटीं दिता देवाच्या मनशाक आमी कितें दिता देवाच्या मनशाक कितें दिता सर्वेस्पर देव तसल्यांचेर कृपा देवयता आशिर्वादांनी भरता तिसरें हांवें तुवें आमी उडास दवरिता मोगाच्यान आमी देवाक देवाच्या राजाक कितें आमी दिता गे म्हणलें सालमांक जाणवाय मेळ्ळी आमकां बारीक खुशी सगळें आमी उलयता पूण कशी ताका मेळ्ळी पळयत पुस्तक म्हणटा सालमांच्या त्या रायांच्या पयल्या पुस्तकान 3रो अध्याय 4थें वाक्य म्हणटा सालमांव राय बाली पेटोवच्याक गिबियोनाक गेलो कित्याक हें उंच पुजे स्थान सक्कणां प्रास चड प्रसिद्ध जावन आसलें सालमांवन तांच्या वेदीर 1000 ओम बलयो पेटयल्यो गिबियोनाक सर्वेस्पर सालमांवक राती एका स्वप्नान दिश्टी पडलो देवान ताका सांगलें हांवें तुका कितें जाय तें माग आनी उपरांत आमी जाणाव सर्वेस्पर देव ताका दिश्टीक पडोवन ताका हर एक दिता कितें म्हळ्यार जाणवाय समजोणी गिन्यान धन देरवें हाचे पयलें कोणाक नातिल्लें आनी मुखारय कोणाक ना जाय तितलें हर एक ताका मेळटा आनी आमी हर एकलें जाणाव ह्या संवसारांत आसल्या सर व्यक्ती पैकी सालमांव राय जाणवयान बरलो ग्रस्त आसलो आशिर्वादी जावन आसलो सर्वेस्पराक ताणें भाली भेटयल्यो सर्वेस्पराक ताज्या राजाक ताणें दिलें मालाकी प्रवादी 3ऱ्या अध्यायांत 9वें 12 वाक्यांत तुमी पळयलें जाल्यार तो म्हणटा ह्या लोकांचेर शिरा पडला कित्याक म्हळ्यार दशमांश दिनात पळयत पुस्तक म्हणटा म्हज्या मंदिरांत काण आसचे खातीर तुमचे फुर्ते दशमांश भांडाराक हाडा हे परी आतां म्हजी परिक्षा करा म्हणटा दळबारचो सर्वेस्पर आनी हांव तुमचे बसत मोळपाचीं दारां उगडून तुमचेर भरपूर आशिर्वाद वतलो गे ना म्हूण पळया तुमच्या हिता खातीर हांव किड्याक तुमच्या पिकाचो नाश करूंक दिवचो ना म्हणटा हांगासर आसा गुट खेळां सर्वेस्परच्या राजा खातीर आमी कांय म्हणी करता सर्वेस्पर ताजे 1000 वांट्यांनी तो आमकां आशिर्वाद करूंक शकता आनी जायते आमकां आशिर्वाद करता 9व्या सोल्ल्यांत आमी जाणाव पेद्रूक मसली मेळनासतना आसलो लुकाच्या 5व्या अध्यायांत आमी थंयसर आमी जाणाव पेद्रू थंयसर खंयच मसली मेळना म्हणून झाडां धुवन आसलो आनी जेजूक तो ती बोट ताका शिकोवणेक तो दिता थंयसर ती शिमोनची बोट दोनी वेर जेजू सोडोवन शिकयता उपरांत खेळां ताजी 2 त्या जेजूच्या देवाचे राज परगट करूंक दिली पवित्र पुस्तक म्हणटा उपरांत जेजून ताका सांगलें वचून आसले कडेन मसली झाड उडय आनी इतली मसली भरली की ती ओन काण हाडून तांकां जावना तितलें तांकां धदोशी जाय तितलें भरती मेळ्ळें कशें सर्वेस्पराक ताची खाली म्हणली 2 कांयच मसली मेळना म्हणली 2 सर्वेस्पराक ताणें दिली खेदाळा मनीस आपणाचें म्हणलें देवाक दिता मोगाच्यान सर्वेस्पर देव विशेष रितीर विशिश्ट रितीर आशिर्वाद करता त्या देखून पवित्र पुस्तकांत आव्हान तुवें उडास दवरचें देवाची कृपा आमकां मेळा जाय जाल्यार सर्वेस्पराचें राज आमी सोदया सर्वेस्पराच्या मंदिरा बसत सर्वेस्पराच्या मनशां बसत
सर्वेस्पराच्या राजापासत आम्ही वावर करूया. जायपूर ती कृपा वळून आमच्या जिवितांत येतली आणि असल्या कृपे वरवीं आमच्या हर एकल्याचें जिवन, कुटुंबाचें जिवन आशिर्वाद येतले. बेसांवांनी बरनो सर्वेस्पराक महिमा दिवचें तसलें व्यक्ती आमी हर एकली जावंक साध्य आसा. आमीन. सर्गींच्या बाप्पा, आमकांच तुज्या हाती समर्पण करणं, आम्हा समेस्तांक परिवर्तन करणं, तुज्या कृपेन आमकां बर म्हण मागता. आमचे थंय तुज्या मंदिराचो मोग, तुज्या आत्म्याच्या सत्तेन भरलेल्या तुज्या राजा खातीर वावुरच्या व्यक्तींचो मोग आनी तुजे राज विस्तारावच्या कामांत सेवा करचे मोन आम्हा समेस्तांक लाभय म्हण मागता. त्या मारिफात तुजी कृपा आम्हा समेस्तांचेर देवून येवं दी आनी सदांच आमचे थंय रावोन दी म्हण मागता. समर्पण करता हांव सोम्या हे मंदिर तुज्या हातांत. ह्या मंदिरान तुजें दैवीक हजरपण आसा करणं आम्हा समेस्तांक आपड सोम्या. कित्याक तुजें दैवीक हजरपण खंयसर दोगा वाताचे की चड जाणां तुज्या नांवान सांगाता मेळटात थंयसर आसा म्हण सांगिल्ल्या सोम्या जेजू, तुजें हजरपण आतां आमचे मदें गात आसा कर आनी आमकां हर एकल्याक तूं तुज्या कृपेन बर म्हण मागता हांव. हालेलुया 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 हालेलुया. तू ही मेरी मंजिल प्रभु, तू है मेरा मार्ग, तू ही मेरी मंजिल प्रभु, तू है मेरा मार्ग, तू है मेरा मार्ग. तेरे गीत गाऊं, तेरे संग रहूं मैं, पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु. मोगळा सोम्या, समर्पण करता हांव सोम्या हो सगळो संसार तुज्या हाती. सोम्या, तुजी शांत समाधान ह्या संसाराचेर देवय सोम्या. झुजाची मोडां न्हिदलय सोम्या. हर एका राजकीय फुडाऱ्यांची काळजां मना परिवर्तन कर सोम्या. थंयसर एकामेका थंय मोगमाई पास उदेसो कर सोम्या. धरून जाल्लीं काळजां मोवाळाय सोम्या. मनशाक गौरव दिवचे तसले मन हर एकल्या थंय रस सोम्या. झुजा तळार कुटुंबाच्या सन्यांक होगदावन घेतल्ल्यांचें दूख तूं निवारण कर सोम्या. सोम्या जेजू थंयसर कश्टांत येल्यांक तुजी बुजवण लाभय सोम्या. पिडेन आनीक बुकेन वळवळतेल्यांक सोम्या तुजो आदार लाभय. थंयसर तुजे दैवीक हजरपण आसा कर्ण, तुजे कृपे मुखांत्र असाध्य जाल्ली परिस्थिती सोम्या बऱ्याक जावन परिवर्तीत कर म्हण मागता हांव. हालेलुया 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 हालेलुया. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. तू ही मेरी ज्योति प्रभु, तू ही मेरा मसीहा, तू ही मेरी ज्योति प्रभु, तू ही
मसीहा, तू ही मेरा मसीहा। तेरे गीत गाऊं, तेरे संग रहूं मैं, पाओ मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु। मोगळा सोम्या समर्पण करता हूं सोम्या हर एका कृषिकांक तुझ्या हाती। सोम्या वेळा काळाक जाय पुरतो पाऊस तू फावो कर सोम्या। सोम्या जेजू या पावसाक पातयेवन आपल्या क्रेशेचे कामाक होंदोन आसच्या हर एका कृषिकांचेर तशेंच मनुष्या कुळाचेर तुझी दया दाखय सोम्या। बरो पावस दिवन आशीर्वाद सोम्या आनी हर एक कडेन जाय जाल्ले उदकाचे उणेपण निवरावन सोम्या जेजू तुझी दया हर एका मनुष्या कुळाचेर वत म्हण मागता हालेलुया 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. तू ही मेरी शक्ति प्रभु, तू ही मेरा जीवन, तू ही मेरी शक्ति प्रभु, तू ही मेरा जीवन, तू है मेरा जीवन। तेरे साथ तेरे गीत गाऊं, तेरे संग रहूं मैं, पाओ मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु। मोगळा सोम्या समर्पण करता हूं हर एका पिडेस्तांक तुझ्या हाती। आस्पत्र्यांनी चिकित्सा घेवच्या हर एका पिडेस्तांक आपोड सोम्या। तांची सेवा करच्या वैजांक तुझ्या जणवायन बर सोम्या। तांचे तावन सारखे ट्रीटमेंट तांकां मेळच्या पासत सोम्या जेजू तांकां तुझी आत्मीक दिश्ट दिवन आशीर्वाद सी सोम्या। तशेंच सेवा करच्या कुटुंबाच्या सान्यांकी आशीर्वाद सी सोम्या। सोम्या गुण जायना म्हणल्या तसल्या पिडेन कश्टातल्या हर एकल्यांचेर तांची पिडा सोसूंक जाय जाल्ली कृपा आनी तुझे समाधान तांकां लाभय सोम्या। तशेंच समर्पण करता सोम्या प्रायस्तांक हांतोळणार आसच्यांक मरणाच्या तणीर आसच्यांक हर एकल्यांक सोम्या तुझे दैवीक हजरपण तांच्या जिवितांत आसा करना तुजेर भरवसो दवरचे तसले भाग दिवन आशीर्वाद सी म्हण मागता। हालेलुया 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 हालेलुया। गुण कर जिसू, गुण कर जिसू, दैविक सत्तेन तुझ्या गुण कर जिसू, गुण कर जिसू, गुण कर जिसू, दैविक सत्तेन तुझ्या गुण कर जिसू। आपोड जिसू, आपोड जिसू, दैविक स्पर्शन तुझ्या आपोड जेजू, आपोड जेजू, आपोड जेजू, दैविक स्पर्शन तुझ्या आपोड जेजू। मोगळा सोम्या समर्पण करता आमचो राष्ट्र तुझ्या हाती। सोम्या जेजू हर एका भावड्त्याक ह्या राष्ट्रांत समान स्थानमान मेळोवंक गौरवान जियोवचे भाग तो लाभय सोम्या। खंयच्याय तरान तुझ्या परजेक कश्टांची परिस्थिती येनातल्या बरी तुझे संरक्षण फावो कर सोम्या। मोगळा सोम्या अधिकारार असलेल्या राजकीय फुडाऱ्यांची काळजा मना
तुझ्या स्पर्शन परिवर्तित करणं हर एका जाती कातीच्या लोकांक समान दृष्टीन पळोवचे तसले बरे मनतांचे थंय रसून ह्या समाजेंत सोम्या आमी तुका तुजेर पातयेवंक वावडताचेर सूंक पाळूंक कसलीच अडकळी मुखल्या दिसांनी येनातल्या बरे सोम्या जेजू तुझे रक्षण आमा सोमेस्तांक लाभय म्हण मागता हांव. Hallelujah, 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 hallelujah. तू ही मेरी शांति प्रभु, तू ही मेरा स्वर्ग, तू ही मेरी शांति प्रभु, तू है मेरा स्वर्ग, तू ही मेरा स्वर्ग. मेरे गीत गाऊं तेरे संग्रह में, पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु. सोम्या तुझ्या पांयंतळी असलेली आम्ही तुझेर आमची दिश्ट मेलायता. तू आमचो बरोवसो आमची पातयेणी ह्या संवसारांत वादळा मदल्या पैनामध्ये जेन्ना तुझेर आमची दिश्ट आमी दवरता तू आमकां बुडोवंक सोडिनाय. पेद्रून त्या उदकाचेर चलता आसतना तुझेर दिश्ट ताणें दवरलेली देखून तो उदकार चलोवंक लागलो आनी ज्या सन्निवेशांत तुझेर तावन ताची दिश्ट पयस वेता त्या सन्निवेशांत तो बुडोवंक लागता. मोगळा जेजू ह्या घडये आमी हर एकली जंय खंय आमी आसा त्या जाग्यार तावन तुझेर आमची दिश्ट आमी दवरता. तूं आमकां सांबाळटलोय, तूं आमकां राखून व्हरतलोय, आमच्या कश्टांतले आमकां सुटका दितलोय, आमची दुकां तूं पुसतलोय, अंधकाराच्या वाटेर उसवाड तूं जातलोय, आमकां बुजवण दितलोय, भलायकी दितलोय, समाधान दितलोय, जैत दितलोय, सगळें बरेंपण तुजें तावन आमकां फावो जातलें. ह्या बरोवशान सोम्या तुजेर आमची दिश्ट लावन जियोवच्याक तुजो आदार आमकां हर एकल्यांक फावो कर म्हण सोम्या आमी तुजे लागीं परतून मागता. बाळा पिये नाका आसा तुझे संगी सदा, बाळा पिये नाका आसा तुझे संगी सदा, बाळा रडू नाका आपोय माका चिनियेन तुझ्या, बाळा रडू नाका आपोय माका चिनियेन तुझ्या. एक घडी बरं आमच्या काळजा मनांतली ते समा इरादे मौनपणी जेजू मुखार आमी दवरया. आमचे खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, बऱ्या भलायके खातीर, आमच्या भुरग्यां बाळां खातीर, तांच्या शिकपा आनी फुडारा खातीर, आमच्या जिवितांत कितें अडचणी आसा, कश्ट आसात, बेजाराय आसा, सगळे जेजूच्या पांयंतळी समर्पण करया. तो सेवकरिस्तांतलो जेजू आमच्या हर एकल्या थंय दिश्ट लावन आसा. आमची गरज तो जाणा, आमची तेसांवां तो जाणा. आमकां आयकोवचो जेजू आमची दुकां पुसतलो, नव्या बरोवशान आमचे जिवीत जियोवंक आमकां आदार दितलो. ह्या पातयेनेन ह्याच बरोवशान मुखलें जिवीत जियोवच्याक तेचो सोम्याचो आदार मागोवंक तयार जावया. सोम्याक नमान करून गावया गीत. येथ्या बोडा सक्रामेंता सस्तांग नमन करूया, पूर्विल्या त्या रूपा बोधला नव्यो रीती आदार्या, सलबोन वेच्या अस्कत्विस्व्या बावडताचे बोल दिव्या, जसे बापा
तशेंच पुतार उल्हासानी स्तुती जाव पदवी महिमा सस्ना सस्ना एका स्थळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरितान समासमी नावाडता आमेन. ये देवा विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सरको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक मान करूंक आमकां दयेन आदार दी. जो जेता निराश करताय ससनाच्या ससना आमेन.